जर तुम्ही उदक सांभाळून जर वापरता जाल्यार आतांच सांभाळून दवरात, कारण 10 दीस तर पावस पडना जाल्यार उदकाची खूप किल्लत जावं शकता. खंय ना खंय वॉटर लेवल तेंचे खूप कमी जाला, थोडे ड्राय जावपाक लागलेले आसा आनी थोडे कडेन खूप कमी स्थितीन उदक पावलेले आसा. ओके, तर सर इतले उदक देंवताले पयलीं? हे जे अंजून डॅमान दिसता आता खूप कमी दिसता पयलीं. खूप कमी दिसता, पावसूय पडना न्हू. हां त्या हां, खातीर मातशें उदक चडच कमी जाला कशें दिसता. हेजे पयलीं केन्ना जावंक नासले इतलें ते. जावंक नासलें. हय, हे उदक खंयच्यान येता सर? ते आतां जे रिजर्व जाता पळय हांगा उदक, हे खंयच्यान येता सगळें? हे वाघेरी ते सायडीचे डोंगर सगळे जांभळे कडे पणसुले अंजुणे ते सगळे न्हंय एका हांगा जॉईन जाता. हां हां, हांगा जॉयन जावन मागीर ते हय, सगळे न्हंय हांगा एक जॉईन जाता. मागीर हांगासून खंय सप्लाय जाता ते सगळे? हांगा एक मोल्ल्या कॉलनी मेरेन कॅनल आसा, तारापूर करवल त्या सायडीन एक कॅनल ते एग्रीकल्चरा खातीर यूज जाता. खंय खंय म्हटले? मोल्ल्या कॉलनी हां ते कॅनल थंय मेरेन कॅनल गेला हां, मागीर आणि त्या वटेन सरवण मेरेन कॅनल गेला एक. हां, आणि प्लस ड्रिंकींग वॉटर सगळ्याक सप्लायच आसा पर्याय हातूंत. ओके. इरिगेशन प्लस हे न्हू, इरिगेशन प्लस ड्रिंकींग वॉटर. ड्रिंकींग वॉटर दोनी हेका हे जाता. आनी मागीर सत्तरी आनी बिचोले तालुकान. बिचोले तालुका. सध्या आमी उबे आसा केरी सत्तरी हांगासर, आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी जो बोर्ड पळयता तो म्हणजे डॅम, जो अंजुनेम डॅम आमी तेच्या फाटल्यान उबे रावला. आनी फुडले 10 दीस तर पावस पडना जाल्यार उदकाची खूप किल्लत जावं शकता गोंयभरान. जर आमी पळयत जाल्यार अंजुनेम डॅम हो पयलेच फावटी जे वॉटर लेवल आसा तो खूप कमी जाल्लो आसा आनी सुकलेलें आसा उदक. तितून उदक आमी जेन्ना पळयलें जाल्यार खूप कमी आसा, एक 10-15 दीस पावूं शकता इतलें उदक आसा. जर पावस पडना जाल्यार खुबूच प्रॉब्लम जावं शकता. जर आमी अंजुनेम डॅमाचेर जर उलयत जाल्यार सत्तरी तालुका तसोच बिचोली तालुका ह्या दोनूय वाठारान हे उदक हांगासून वयता ते खूबच कमी जावं शकता. तशेंच पोडोशे हांगासर पावपाक खूप कमी जावं शकता हे उदक पावपा खातीर. तेज्या खातीर ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय तशेंच WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांच्यांनी फुडले येता तेजेर खूबच लक्ष दवरून रावलेले आसा ह्या उदकाच्या डॅमाचेर. गोंयभर सगळे डॅम खंय ना खंय वॉटर लेवल तेंचे खूप कमी जाला, थोडे ड्राय जावपाक लागलेले आसा आनी थोडे कडेन खूप कमी स्थितीन उदक पावलेले आसा. जर आमी हांगा भितर वचून पळयले जाल्यार आमी स्वता आमच्या दोळ्यान पळयले 10 दीस जावपाचे आहा तितलेंच उदक आसा. आनी जर हे जर फुडें आमी पळयत जाल्यार आमकां ड्रिंकींग वॉटर म्हणजे पिवपाच्या उदकाचेर तशेंच शेती करता तेंच्या खातीर ना कन्स्ट्रक्शनाक यूज करता हेरे खातीर तर रिस्ट्रिक्शन लागू शकता. जर तुमी उदक सांबाळून जर वापरता जाल्यार आतांच सांबाळून दवरात, कारण फुडले येता ते दिसान पावस जर पडना जाल्यार हो खूप प्रॉब्लम तुमकां जावं शकता. सो आमी हांगाचे स्थानीक लोकां कडेन उलयले ते पुनर्वास तेंच्यांनी सुद्दां सांगले की हांगासर पयलीं ते आसले इतले वॉटर लेवल कमी पळोवंक नासले. तेय सुद्दां आतां देवा कडेन मागता की पावस पडल्यार पुरो येता ते 15 दिसां. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.